हांव मृदुला नायक. तर आज 18 जानेवारी 2025. तर म्हाजो हो फर्स्ट व्हिडिओ ह्या वर्साचो. तर हे दिसा हांवें व्हिडिओ काडूंकूच नाशिल्ले आनी खंय गेलेच नाशिल्ले. तर आतां जस्ट भायर सरला भयणीगेर वचपाक. सो खूब दीस जाले म्हणटकीर आयज या अशें म्हणून चिंतलें. तर आतां आमी भयणीगेर वयता आनी ते म्हाका सांगताले यो मुगो म्हणून. मागीर तेंगेर खूब अशी मिरयां बी खूब लागल्या. ती म्हाका सांगताले यो तूं मिरी काडपा यो मुगो म्हणून. सो आयज हांवें चिंतलें चल अशी एक पासय मारून येवया अशें म्हणून. तर आतां आमी भयणीगेर वयता. मागीर तुमकां हांव थंय दाखयता कशी ही मिरयां झाडाक कशी आसता, मागीर काडटात, मागीर कितें तेजें प्रोसेस करून ती सुकोवन तयार करतात. तर आतां पळय शेताची कामां चालू आसा. आतां पळय रोप बी लायतली आनी फुडें आतां दोन्ही वाटेच्यान सारकी शेतां ही पळय. आनी आतां पळय रोप लायतली. आतां शेत करून दवरली आसा. आतां थोड्या दिसांनी रोप बी लायतली. आनी हे सायडीच्यान सारकी शॉर्टकट आमकां. आनी व्ह्यू मेन म्हणल्यार सारको व्ह्यू बेस्ट आसा. आनी अशें दोन्ही सायडीच्यान सारकी दाट सारकी झाडां आनी तितूंतल्यान सारके मद्दी रस्तो आनी वचपाक इतली बरें दिसता. सारकें बेस्ट, मायंड फ्रेश. थंड सारकी सावळ दोन्ही वाटेच्यान झाडां म्हणटकीर रोडाचेर सारके वत म्हणटे लागना. सारकी थंड. तर अशी शॉर्टकट वयतना हांगसर कॅनल लागता. तर आतां बी आमी भयणीगेर पावली पळय, जस्ट पावल्या. गोटलो बेस्ट फुल्ल्या मुगो दिदी. हांव केदी मोठी गोटलो पळय. आमगेर बी आसती ल्हान आसा. तर एक दिदीन दिल्लें झाड ताका आतां एक जे फुल्लां आतांच आमगेर. आनी दिदीगेर पळय कितलीं फुल्ल्यां. आनी कुकू ट्युशना गेलां. तर आतां पळय ट्युशन सुटपा जालें तें गेलें. आवो बेस्ट मुगो दिदी येल्लो कलर. वा बेस्ट. पळय राज हांव भरपूर फुल्ल्यां दिदी. फाटी घालपा बेस्ट आहा ही. काडू गो दिदी. हा पट्टाम घातलेल्या रमाई काडया. तरी पळय ही मिरयां खूब लागल्या दिदीगेर सारकी मिरयां. आनी आतां व्हिडिओक येवपा आसता दिदी. आनी खूब येटीगेर मागीर तुमकां दिसतलें व्हिडिओ. तरी ताणें थोडी काडली खंय, थोडी आसा ही पळय. तो पळय हो पळय कुकू तेंगे पेटो पळय. टायगर ओ टायगर म्हाका भंय दिसता. हो टायगर टायगर मशी न्हू. चल बस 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 मारतलें चल. तरी पळय मिरी झाडे पळय त्या सारकी वयर गेलां. आनी वयर चडपा मागीर मेळना न्हू म्हणटकीर बई अशें करून सिडी तयार केले बावजीन. कितली मिरयां न्हू. पळोवया ब्लॅक ब्लॅक शी रेडीश जाता ती काडप.
ही पळय अर्दी पळय ब्लॅक शी रेडी जाल्या न्हू म्हणल्यार ही रेडी जाल्या काडपाक शकता. कितली ना पळय ही मिरयां कशें करून रेडीश आनी मातशी ब्लॅक शी जाली म्हणटकीर काडपाची आनी मागीर गरम उदकाक घालून ती मागीर सुकोवपाची आनी मागीर ही बश करून सारकी काडली जातात. आनी ह्यो ज्यो मदीं मदीं 2-3 अशे 4-5 अशे सुपारीश्यो दिसता पळय त्यो खंय घालप अश्यो सुकोवंक घालता आसतना कित्याक ती खंय उसळना नाल्यार खंय ती उसळता पट्ट पट्ट करून. तर हे पळय अशें करून 4-5 फाटी अशी वता सुकोवन घालपाची मागीर ती रेडी सारकी. आनी अशें करून ही दिदिली हे पळय 3rd टायम हो काय 4th टायम कितें न्हू गो अशें करून काडल्यात तें अशें करून 4 फाटी तेणें अशें काडून सुकयल्या. तर आतां ही पळय सारकी रेडी जाली आहा आतां यूज करूं शकतात. तर ही पळय काजू फुल्ल्यात एक्चुअली त्यो डिसेंबरान बी अश्यो फुलताल्यो हे फाटी मातशी लेट फुल्ल्या नाल्यार इतले म्हणल्यार बी रेडी जाताले. तर आतां फुडल्या म्हयन्या बी म्हणल्यार जातली तुरमणां काजू. तर ही पळय फुलां सारकी बेस्ट दिसता येल्लो कलर पळय. तर आतां हांव हेजी फाती घालतलें आनी तुमकां दाखयतलें फाती कशी घालप ती. दिदीगेर येयल्यार हांगा सारकी फुलां झाड पळोवपाची फळां पळोवपाची सारकी भरपूर फुलांय बीन आनी फळांय बीन तरेवार दाखयता. आत्यारो म्हणटा तेका आनी थोडी आतां म्हणटात ही पळय तुमकां दाखयता. चिकवा झाड तर आतां लागता हे चिकू आनी अजून हे लागोना लिंबू पोले येयल्या बारीक कितें येता अशें दिसता बारीक. आनी पळय आतां अशें करून येता सुपारी लागतल्यो पोळी फुटल्या पळय. तुमकां ती फाती घालून दाखयतलें पळय तेन्ना आतां म्हाका फाती घालपाक दोर जाय. तर आतां केळी दोर काडटा केळी पानां आसा तरी अजून ते इतलो पुरो जातलो. तरी हांगा केळी लागल्या. हांगा एक झाड आसा पळय दिदीगेर पळय एक झाड न्यू लागला कसली म्हणून खबर ना सारकी मिरी शी दिसतात पळोवपाक सारकी मिरी पूण ही मिरी न्हू ही रानांतली कसली तरी वाल ती आनी तेका सारकी पळय मिरयां भशेन मिरी लागल्या.
ट्युशनांतल्यान हे कुको तरी पळय दीदीन च्या रेडी केली आसा आणि भाऊजीन सामोसा पाव घेतले आणि हांवें बन्स करून हाडलेले ताका सांगलें सामोसा घे नाका गो म्हणून ताणें तरी पूण घेतले कुको खा च्या घे आणि सारकी थंड बसून हांगा काजीमुळा बरें बरें दिसता पिवपाक सुद्दां आमी चडशी अशी बसून म्हणजे जेवणां सुद्दां अशीच बसून भायरूच बसून जेयता कित्याक बरें दिसता न्हू मातशें उदक लावन घेतलें दोराक तरी अजून बरो घटसो ना तो अशें कुकूय हेल्पाक येता अशें करून करपाची म्हाका सारकी बरी दिसली आनी पळयतकीर सारकी फाती घालीन दिसली त्या खातीर म्हणल्यार घालया एक फाती आनी मदीं जर बोकडी बी धरल्यार बरें दिसता दीदी ना बोकड्यो आसूं गो दीदी बोकड्यो बाई फाती रेडी फाती रेडी काय बरी दिसली पळय फाती तर तुमी हांगा मदीं मदीं अशें करून बोकडी सुद्दां धरूं शकतात आनी सुंदर दिसता मागीर तर आतां आमी वचपाक वयता तर आतां आमी खूब वेळ बसली आनी हांगा सारकें दीदीगेर फूल ऑफ नेचर सारको फळां फुलां सगळें आनी मायंड सारकी बरी फ्रेश जाता बसतकीर हांगा तर आतां आमी वचपाक वयता तर मेळया नेक्स्ट व्हिडियो बाय